जुवांचे सुवार्तेंत सुरवेरच वा ताच्या प्रोलॉगांत वा प्रस्तावनांत हीं उतरां आसात. तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मरिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. मुंदरून तो आपल्या मोदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. आनी मुंदरून सुवार्तेकार म्हणटा आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. ही सर्व उतरां स्नानीक जुवावन जेजू उद्देशी सांगिल्ल्या उतरांक जोगतीन ताळ पडतात. कित्याक आपणा लागीं फारीजेवांनी तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रावादी न्हय म्हणटाय, कशें तर तूं स्नान दिताय म्हूण सवाल करतना तुमचे मोदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात म्हूण तो जाप दिता. जेजू आपल्या मोदें, आमचे मोदें आनी तुमचे मोदें रावोंक आनी जियोंक आयिल्लो देव म्हणून सुवार्ता रुजू करता. तूं कोण वा तूं क्रिस्त म्हणून परत परत आपणा लागीं विचारतल्यांक जुवावन तांचे मोदेंच आसलेल्याचो उल्लेख करून जाप दिली. तांचे मोदेंच क्रिस्त आसा आनी आयला तें व्हड सत. तांचे मोदेंच आसलेल्या क्रिस्ताक जेजू थंय दाखोवचें, सताक साक्ष दिवचें मिसांव जुवावचें. आमचेच मोदें आसच्या जेजूक भावार्थान वळखून परगडचें मिसांव आमचें हर एकल्याचें.